चेकुता चनि पवित्रत्मिचनामा आमेन अरगां तुकां बापा बुलाब तुकां बापा अरदान तुकां बापा वंदन तुकां बापा स्तुति तुकां बापा महिमा तुकां बापा जय जय तुकां बापा अरगां तुकां जेसु बुलाब तुकां जेसु अरदान तुकां जेसु वंदन तुकां जेसु स्तुति तुकां जेसु महिमा तुकां जेसु जय जय तुकां जेसु अरगां तुकां पवित्रत्मिया बुलाब तुकां पवित्रत्मिया स्तुति तुकां पवित्रत्मिया महिमा तुकां पवित्रत्मिया जय जय तुकां पवित्रत्मिया महिमा दिव्या स्तुति करिया दिसा देव संगता हि वेळ घडी खर्चुंच्या संगता राहूंक आनी तो आमच्या संगता जियेवच्या तो आमकां ही वेळगडी विंचून काडना ताणें आमकां आपोवणें दिल्ल्या खातीर ताका देवा करगां दिव्या. आनी पयले सुवातेर हे देवाचें उतार आमच्या जिवितांत येवंक आनी तें घेवंक आनी पाळूंक जें आसलेली कृपा आनी सखत बळ तोच पवित्रत्व आमकां दिवचे खातीर आमी त्याच पवित्रत्वाच्या सखत जनशी ती सखत पवित्रत्व आमचे ते आमी मागया. वेचीक पुताची वफार लुका प्रमाणे सुरू वता. उपरांत तो तांकां सांगी लागलो एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांच्या मदल्या धाकट्यान आपल्या बापा लागीं अशें म्हणलें, बाबा म्हज्या वांट्या घेवचो हास्तीचो इसो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले ना धाकट्या पुतान आपलें आस्मदीक फुरा विकलें आनी मेळलो दुडू घेवन तो पयसुल्या गांवांत भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियेवन ताणें दुडू फुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें वगडान काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकूळ पडलो. तो आपल्या हातांत कांयच नासतना तो ओड अडचणींत सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एक भाटकेरगार तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक सरोवंक धाडलो. दुकरांनी कामच्यो सांगफिणी खावं
आपले पोट भरता म्हणून ताणें चिंतले, तरी पूण कोणेय ताका खाय दिले ना. सखी ताका आबूद आयली आनी आपले इतल्याकच तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादूशी खाम जीवन आसात, हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतां सुटून म्हज्या बापाय सरशीं येता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुज्या विरोध हांवें पापां धरले, तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय, म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हणून लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीं फाटी भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतना सुद्दां बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळी सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तर परत्यान म्हणलें, तवळ पुतान म्हणलें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पापां धरले, तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. पूण बापाय आपल्या साखरांक आपोवन सांगी लागलो, वेगी वचा आनी आसल्यांतलो उत्तीम दगलो हाड ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी घाला, पांयांक मोचे घाला, चिरबेचो एक फाडको हाड मारा, आमी खावन शिवन गंमत करया, कित्याक हो म्हजो पूत मोल पावलो, आतां तो जिवन जाला, चुकून गेल्लो तो आतां फाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. देवाचें उतारें. क्रिस्ता दैव मगेच्या भावनी भयणीनो, आयच्या दिसाक देव आमकां एक वेचीक पुताची वापरी मुखांत्र उलयता. तो सांगता, एक बापाय दोग जाण पूत आसले आनी धाकट्या पुतान आपले आस्पदीक बापाय कडेन विचारलें, म्हज्या आस्तीचो हिंसो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन ताका आस्त वांटून दिली आनी हो धाकटो पूत ही आस्त घेवन हो वांटो विंकून तो भायर गांवांत गेलो. कित्याक ताका जाय आसलेलें एक संतोशान जियलेलें जिवीत, मोस्तेन जियलेलें जिवीत. आनी ह्या संतोशाचें जिवीत, ह्या मोस्तेचें जिवीत, ह्या संवसारीक संतोशान भरलेलें जिवीत, संवसाराक मस्तेन जियलेलें जिवीत जियेंक जाय आसलेलें तें बापाय मुखार जियेंक जायना म्हणून सांगून हो पूत भायल्या गांवांक वेता. आनी आमी हांगासर पळयता, तो भायर वचून आनी भायर गेल्या उपरांत ताका खूब लोक इश्ट मेळटात. कित्याक इश्ट ताका मेळ्ळे बगर ताकडे पयशे आसले देखून, ताकडे संतोश आसलो देखून. आनी ह्या संतोशांत, ह्या इश्टाच्या संतोशाक हो भागीदार जावन इश्टाच्या संतोशा खातीर आनी इश्टाच्या संतोशा बराबर आपूण संतोश पावचे खातीर हो दुडफुरा विबाड करता. आनी विबाड जातस, हो दुडू खाली जातस, ह्या इश्ट ताका सोडून येतात आनी हो एकसुरो जाता. त्याच भाशेन मगच्या भावांनी भयणीन, आयच्या संवसारांत देवान आमकां भरपूर दिला, बरी भलायकी दिला, बरें जिवीत दिला. पूण आयच्या ह्या संवसारीक आशे कुशारीकाय लागून देवाचो मोग सोडून, देवाचो आत्मीक मोग सोडून आमच्याच ह्या संवसारीच्या कुडीच्या आशे फाटल्यान, ह्या संवसाराच्या संतोशा फाटल्यान आमी जियेवंक आशेता. देवाचो मोग सोडून, देवाच्या मोगा भायर वचून आमी ह्या संवसाराच्या आशा कुशलकली कायेक आमी भुलेवन आमचें जिवीत ह्या खोटे वाटेन व्हरून पातकांत घालून आमच्या जिवितांत आसलेलो संतोश आमी इबाड घेता. आयच्या संवसारांत आमकां कडेन लोक उरतात, आमकां इश्ट उरतात, आमकां मोगाची मनशां उरतात,
पूण ही मोगाची मनशां हे मोगाचे इश्ट ना हे मोगाचे लोक आमचे कडेन केदळ काय केदळ पर्यंत ही ग्रेस्त काय उरता केदळ पर्यंत आमचे कडेन पयशे उरता केदळ काय आमकां आस्त अंतस्त उरता केदळाक आमी बरे उरता केदळ आमची भलायकी बरी उरता आनी केदळाक आमच्या जिवितांत सबार लोक येतात सद सबार लोक आमकां संतोष दिवचे बरीच दिसतात आमच्या मोग करचे भशेन दिसतात आनी आज आमी थोडे फुडें पात येवन देव आसा मोग आमी पयस कर ह्या मनशाच्या मोगा फाटल्यान फोट खरो मोग म्हूण चिंतून आमी आज आमची देवान दिलेली ही खरी ग्रेस्तकाय आमी होगडून घेतात आनी आयज काल आमकां संवसारांत पयशे आसतना सबार लोक येतात पळया आज तुमी भायल्या गांवांत गेले परगांवांत आसात तुमी एक चार पयशे जोडलात आनी तेदळाक सबार लोक आमकां गुर्त नासलेले गुर्त काडून येतात तूं तेगेर चेडो हेगेर चेडो तेगेर चेडूं हेगेर चेडूं अशें म्हूण आमकां मेळोवंक येतात उलयतात आमकां मोगाची मनशां अशीं दाखोवन घेतात पूण येयलेली ती जावन आसात आमी भायर गेलेल्या उद्देशान आमचे कडेन पयशे आसा म्हळ्यार उद्देशान आमगेल्या जिवितांत संतोश आसा म्हळ्यार उद्देशान आमच्या जिवितांत ती वीक घेतात कित्याक मोगाचे न्हू आज ह्या संवसारांत आमी गरीब जावन आसतना कोणी आमचे बगलेन नासलेले आमचे कडेन पयशे नासले तेन्ना कोणी आमचे बगलेन उरना आमची भलायकी सारकी ना तेन्ना आमकां कोणीच पावना केदळाक आमकां ग्रेस्तकाय आसा संतोश आसा तेन्ना सगळेगी आमच्या जिवितांत येतात पूण आमच्या गरीब जिवितांत गरीबकाय कश्ट दुख पिडा शिडा त्रास येतना तो देव मात्र आमच्या संगता उरता खाली तुज्या जिवितांत आमच्या जिवितांत संतोश आसतना मात्र तो आमच्या संगता रावचो न्हय आमच्या जिवितांत कश्ट येता न्हय तो आमच्या संगतास उरता आमकां सांबाळता आमकां तो धैर्यान आमगेलें जिवीत मुखार चलोवन म्हूण वागता तशेंच थोडे फावटी आमच्या जिवितांत देवाचो मोग सांडून आमी देवसाराच्या मोगा फाटल्यान पडतां आनी आमचें जिवीत पिड्यार करून घेतां सैतान हो संवसार आमकां दाखयता संवसारा हो सैतान आमकां संवसाराची आशा कुशलकाय ओडण्याक ओडता आनी पातकाक ओडता आनी आमी त्या दळान नाशता तशें हांगासर आमी पळयता ह्या धाकट्या पुतान वसून आपल्या बापाय लागीं विचारलें बापा म्हाका आस्तीचो विसो दी म्हागेल्या वांट्याक येवचो बापायली आस्ती ती पूण हो विचारता म्हाका येवच्या आस्तीचो वांटो म्हाका दी बापायन ताका इस्सार येत आसलेले कित्याक रे पुता तूं आस्तीचो वांटो विचारता कितें हांवें तुका उणें केलां कितें हांवें तुका कमी करला कितें तुका उणें पडलां कितें तूं त्रास केला कित्या खातीर हो वांट्याची तुका आतां आतुराय अशें म्हणून बापायन ताका इस्सार येत आसलेले पूण बापायन ताका कांयच विसरना ह्या वांटो आस्तीचो वांटो दी म्हणटना बापय ताका आस्त वांटून दिता कितेंच ताणें विचारुना तेच भशेन आज आमी पातां करतना देव आमकां इसारना
पुता हे पाताक तू कितें करते आसाय, हांवें कितें तुका उणें करला म्हूण हे पाताक तूं करताय, कितें तुका उणें जालां, खंयचें तुका उणें पडला म्हूण सांगू न्हू। देव विचारना, पाताक करताय तूं, एक पाताक करताय कर, दोन करता कर, तीन करता कर, शंबर करता कर, हजार पाताक करता कर। कित्याक तुवें चिंतलाय, तुवें चिंतलाय हें पाताक तुका तुजो मोग करता म्हणोन, हें पाताक तुजो मोग करता म्हणोन, आनी हें पाताक खरो संतोश तुका दिता म्हणोन तुवें चिंतलाय, तर ओके कर तूं। कित्याक तुका अनुभव येवंक जाय, तुका कळटले एक दीस हें पाताक तुजो मोग करता की ह्या तुजे नाश करता की म्हणले, ह्या पातकाचो मोग खरो की ह्या तुज्या जेजीचो मोग खरें, तुज्या बापायचो मोग खरें म्हणले, एक दीस तुका समजतलें। तूं कितले पयशे गेले रे पातकांत, कितलो तूं पयशे गेले रे, कितली तुवें पातकां केले रे, एक दीस तुवें फाटी येवंकूच जाय, फाटी येवंकूच जाय। क्रिस्तदय मगच्या भावनी भयणीनो, कितलेशे ह्या संवसारांत आमी पळयता देवाची स्मिरांत नासतना जियेवचे, देवाचो मोग अर्थ करनासतना जियेवचे। देव म्हळ्यार कितेंच न्हू म्हळ्या भाशेन जियेवचे, कितलेशे आमकां ह्या संवसारांत पळोवंक मेळटात। आमी देवाच्या विशयांत कितें सांगूंक गेल्यार, हो तूं वोट गेला तें म्हाका सगळें खबर आसा, तुवें म्हाका सांगची गरज ना, हे भाशेन येता। पूण म्हगाच्या भावनी भयणीनो, एक दीस समजता, एक दीस समजता, देवाचो मोग खरें या देवसाराचो मोग खरो, देवाचेच भिरांत नासतना सभा पावटी मनीस जियेता, मारामारी करता, झगड करता, ह्या खबरे उलयता, लुटी करता, कोणी करता, सगळें ह्या संवसारांत आमी पळयता दिसपडते आमच्या जिवितांत। सभार पर टिवींत आमी पळयता, सभर वार्तेंत आमी पळयता, ताणें ताका लागाड काडलें आस्ते खातीर, ताणें एक लागाड काडलें एक मोगा खातीर, ताणें मोगाक मोग ताचो मोगान ताका भुलयले आनी मोगानच ताका चुरी गायली, मोगानच ताचो जीव काडलो। आमी सभार पावटी आमच्या दिसपडत्या चरित्रेंत आमकां पळोवंक मेळटा आनी मेळूच आसा। पूण मनीस चिंता आपणान करचें सारकें ना, एक दीस कळीत जाता आपणान करचें सारकें या देवान करचें सारकें, देवाचो मोग उन्नत, देवसाचो मोग उन्नत म्हणून। त्या खातीर आमी सगळे पावटी पळयता कितलो मनीस ह्या संवसारांत, कितलोय तो मोस्तेन जियले रे, कितलेय तो दादागिर केल्ले रे, कितलेय तो व्हड मनशां, कितलेय लुटी कन, कितें कन, कितें कन, कितें ते कडेन कितलेय आसले रे, एक दीस ताका पिडा येतना, एक दीस ताची पिडा येवन तो बेड्डार पडतना, आनी हे बेड्डार पडले तेन्ना ताका भोगता, आज ह्या संवसाराक संवसार म्हाका कश्ट की उपकाराक पडना, हे संवसाराचे वस्तू खंयचेय म्हाका आदार दिवंक शकना, हो संवसाराचे खंयचे वस्तू म्हाका बचाव करूंक शकना, हे संवसाराचे पयशेय म्हाका बचाव करूंक शकना, खंयचेय संवसाराचे आस्त बदीक म्हाका बचाव करूंक शकना, म्हाका जिवीत दिवंक शकना। म्हाका जिवीत दिवंक जाता तें देवता मात्रे। हांवें आजच्या संवसारांत खूब पातकां केलां, देवा विरोध हांव गेला, देवा विरोध हांव चल्ला, जियेला, हांवें करूंक नासलेलें सगळें केलां। त्या खातीर ह्या बेड्डार पडले ना, थोडपटी मनीस सांगता घरचे मनीस मनशाक आपोवन आपोवन तो सांगता, कितें सांगता, बाबा बेगीन पाद्री आपोवन हाडा रे, बेगीन पाद्रा वचून आपोवन हाडा रे, म्हाका सांते सांव दिया रे,
बेगीन फादर आपूर हाड आनी म्हाका सांगता सावन दी म्हळ्यार हाका आतां समजून येता की हांवें मेल्ल्यार सर्गी राजांत वचूंक जाय, सर्गीचे राज म्हाका जाय, सर्ग म्हणलो संवसार हांवें जिणूंक जाय. इतले दीस हांवें जियलेलें व्यक्त जालें आनी हो संतोश हें सूख म्हाका नाका संवसाराचें, म्हाका सूख जाय जेजूचें, जेजूच्या सर्गीचें सूख म्हाका जेजू जाय, हांवें जेजू सर वचूंक जाय. ताका आतांच हांव चूक मागता म्हज्या मरणा आदी. त्या खातीर हो सांगता म्हाका संत सावन दिया. आनी ताज्या राक सबार तांचे घरचे वचून फादर आपोवन हाड. फादर लास्ट तांकां ताची सांत सावन दिता, लास्ट संस्कार तो साक्रमेंत हो सांत सावनचो. आनी त्या वेळार हो आपणाची पदकां उसारता, आपणाची चूक तो मागता आनी परतून तो फाटी जेजू सरशी येता. कितलो आमी पयशे गेले रे, एक न्हू एक दीस जेजूच्या खऱ्या मोगा सरशी येवंक कसो जाय. कित्याक आटोपूंक जायनासलो मोग तो आनी आटोपूंक जायनासलो देवाचो मोगाचो संतोश तो ती समाधान वरती. तशें मोगाच्या भावनी भयणी न्हू, आजच्या संवसारांत पळयले हो मनीस हो भाव आस्पदीक विकलो, पयशेल्या गांवांत गेलो, लोकां बराबर ह्या दोस्तां बराबर ताणें मजा मारली, संतोश पावलो, सगळें ताणें भोगलें आनी दुड्डू केन्ना खबर जालो आनी हाका कडेन कांयच नासतले वेळार ताका सोडून लोक गेले. सगळे लोकांक ताका सांडले आनी तो ह्या वेळार चिंता, आत्तां हांवें करंगिला चूक, हांवें करंगिला चूक. म्हज्या बापायचे घरांत कितलेशे सांबाळ्याचे मनीस दादोशी खावन जेवन पियेवन आसात, गंमत मान आसात, हांव हांगा भुकेन मरतां. त्या बापायचो मोग हांवें पाड करून घेयला, हांवें म्हज्या बापाय विरोध पाता करला, देवा विरोध आनी म्हज्या बापाय विरोध. ह्या खातीर मोगाच्या भावनी भयणी न्हू तो आनीकय चिंता जाले तितले आपणाले स्वार्थपणांत रावूंक खंय सरपणी आपूण जियेता काम कर आनी काम सोदता, काम सोदता, काम सोदता. काम सोदले उपरांत एक मनीस ताका काम दिता, दुकरार सरोवचें काम. आज सबार लोक काम सोदतात, इंजिनियराचें, शिक्षकाचें, डॉक्टरालें, वकिलालें या अधिकाऱ्यांचें अधिकाराक पळय तसलें काम सोदता. बरें काम सोदता, बरें काम मेळोंक जाय, बरें कामार हांवें रावंक जाय, मागीर कामाक एक वेल्यू उरूंक जाय सोदता. पूण ह्या मनशान हेका बरें काम मेळ्ळें आनी बरें सगळें बरें कामा भितर बरें काम तें जावन आसा. दुकराक सोरोवचें, दुकरांक सोरोवंक कित्याक तो गेलो, दुकरांक सोरोवंक तो गेलो दुकरांनी खावचें पिणी आपूण खावन आपणाचें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलेलें. दुकरान खावचें सांगे मनशान खायले नंतर मनीस कितें जालो, मनीस कितें जालो, मनशान खावचें खाण आमी खावचें केंदळाक, आमी मनशे ह्या दुकरान खावचें खाण आमी खाता जाल्यार आमी दुकोर जाल देना. दुकरान खावचें खाण आमी खावचें आमी दुकोर जाल देना. तो दुकरान खावचें सांगोय फिणी खावन आपणाचें पोट भरता म्हणून चिंतलेलें, पूण तेवूय ताका मेळूंक ना. म्हळ्यार दुकराक आनीक कनिश्ट पास केलो. एक पाताक देवातान पयस सोडलेले आमकां हे पाताक एक वायट एक खीण अति खीण एक मनजाती आसलेले वेल्यू कित्याक सकला भरून बसयता. कित्याक दुकराकी दुकरा खावचेक मेळ पूण हाका खावंक मेळूं ना मगाचें. कितले निर्भागी मनशेपण आमचे. तशें आज आज संवसारांत आमी पाताक करतांव, पाताक करतांव आमी आनी आमी पाताक करतना आमकां भेबिरांत पुरो ना. आमी थोडे पटी पाताक करतना
आमी चिंताव, आमी पता करचे, कोणे कळो ना, कोणाकी खबर ना, कोणाकय हे पता कळीत ना म्हणून आमी चिंताव, पण सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा एक व्यभिचार करचो मनीस, एक व्यभिचार करचो मनीस आपूण व्यभिचाराचे पाताक आदरतना चार वणतीच्या भितर आपूण आसा म्हणून चिंता बी चार वणतीच्या भितर हांव आसा आनी हे पाताक हांव करता भायर कोणाकय हे दिसना हांव म्हणून. पूण देवाचे उतार ताका सांगता आरे पिशा हे पाताक करचें तुवें दा सूर्यप्रास सत्यवंत देवान पळयला म्हणले तुवें विसरून गेलाय न्हय. दा सूर्याकिंता शक्तीवंत देव आमचे कडेन एक सूर्या पळोवंक जायना दा सूर्य कशें पळयतले आमी एक सूर्या बघून वचूंक आमचे कडेन जायना दा सूर्या बघून आमी कशें वयतले हांव तितलो सत्यवंत देव ह्या मनशा मदे मनीस जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येयलो इतलो हून जावन इतलो गरोवप जावन ह्या संवसारांत देवान येवंक जायना. मनशा मदीं मनशे मेळूंक जाय जाल्यार ताणें समाधानीन शांतीन थंड थंड जावन येवंक जाय आसलेले त्या खातीर खूल गेलो. देव आपणाचें रूप बदलिता जेजू क्रिस्ताचे मरिपाक ह्या संवसारांत मनशा मदीं मनीस जावन येवन तो आमकां मेळ्ळो आमकां दाखोवन दिलें जिवीत जियेवंक जाय कशी म्हणून. ताका मनीस चिंता पाता करतना कोणेच पळोवं ना म्हणून आमी देवाकले पळयतां आमी देवाले पळयत ह्या देवाले पळोवंक साध्य ना मनशे लिपयत पूण देवाकले पळोवंक आमी साध्या. देव सत्यवंत देव ताका सगळेंय कळीत आसा आनी सगळेंय ताका दिसता कित्याक ताणें रचलां आमकां आमी ताची रचना आमी देवाक रचूं ना देवान आमकां रचलां ताका देवाक आमचे सगळी देवाक खबर आसा कळीत आसा. पण ही बिरांत आमकां उरता कोणें पळोवना जाल्यार देवान पळयलां म्हणलें भितर मान शिकिवशें आमकां मतींत खाता हांवें पाताक करतना हा हें खातें उरता ताका मनरोग म्हणटा आत्म्याची खंत ही हांव असलो हांवें अस करला हांवें अस करला अस करला परतून परतून तें आमकां दुखयता पता त्या खातीर म्हज्या भावन भयणी न्हू आज आमी हें पाताक करतना लोकांनी पळोवना पूण ही सृश्टी पळयता देवान रचलेली सृश्टी आमचे पाता आमी करचे करणे पाताक पळयता. आज आमच्या हितलांत फुलां झाडां आसात माडार रोख आसात ह्या विविध विविध रितीची वनस्पती आसा आमी करचे आमी भोंवचे आमी उलोवचे आमची चाल चमकण सगळी ही हो संवसार पळयता संवसारांत रचलेल्या देवाली सृश्टी पळयता. ह्या थोडे फावटी आमी करच्या आमी जिवींच्या जिवीत आमगेले ह्या देवान रचलेल्या सृश्टी कडेन पळोवंक जायना राग येता तांकां राग येता मनशेलो कित्याक म्हण सांगल्यार पळया आजी थोडे वर्सां फाटी हांवें पळयल्या भशेन हांव एक 25 वर्सां फाटी जावन पुरो चिकन मुनी म्हणलो एक ताप येयलो ह्या संवसारांत चिकन मुनी ताप येयलो हो ताप येयलो हो चिकन मुनी ताप म्हळ्यार हो येवंक जाय न्ही जावन उकडांत हो कुंकडांक येवचो ताप मनशान हो येवचो हो कुंकडांक येवचो पूण हो ताप कुंकडांक येवना बगर मनशाक येयलो कुंकडे बरें आसात पूण मनीस कुंकड गेला कित्याक ह्या पातकाच्या सृश्टीचो क्रोध हो मनीस कुंकडांत चेल्ल्या भशेन चेलो सुरू करूंक लागलो पांय घांटी दुखतात हात दुखतात पांय दुखतात ताप पांय सुजता हात सुजता हांवें विजयांनी सांगतात सायन्टिस्टीक सांगता तुमी कुंभी खाया कांय प्रॉब्लम ना कुंभी खाया तेजेन तुमकां कांय बादक ना तेजेन रोगी ना तुमकां पूण पळया हे भशेन येयलें सृश्टीचो राग ताजे उपरांत स्वायन फ्लो म्हळ्यार दुकरां येवचो ताप दुकरां ताप सुरू जालो दुकरांचो अगदी डेंजरस येयलो ताप कितलेशे लोक मेले आनी हो ताप येवंक जाय निजायकी दुकरांक हो ताप येवंक जाय दुकरांक
पण दुकरांक ताप येवना दुकर बरे आसात पण हो दुकरां सोडून मनीस आयलो मनीस दुकर जालो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया